Welcome to Goa 365 English News Bulletin. I'm Prajwal Desai and these are the headlines. As the fuel prices go through the roof, Congress protests in Vasco distributes petrol at rupees 50 per litre to motorcycle, pilots, rickshaw drivers. One person killed on the spot after bike hits by bus on Wednesday morning. Locals say this spot has claimed many lives. Want something done urgently. An early goal by Sporting Club de Goa helps them get the better of Vasco SC in the Selval Goa Pro League match at Dulair on Wednesday. Now the news in detail. Fuel prices have gone through the roof. The Congress, in protest over the high rates, distributed petrol at rupees 50 per litre to motorcycle pilots and rickshaw owners in the port town of Vasco. Here are the details. Congress Vice President Sankalp Amodkar led the agitation against these high fuel prices by distributing petrol to around 100 motorcycle pilots and rickshaw drivers. Congress workers gathered during the agitation near the Joshi petrol pump at Vasco. There, Sankalp hit out at the government for the steep rise in fuel prices, demanded that the government cut down the taxes imposed on fuel, which he said had led to the rise in fuel prices. एक धाकटोसो डेमॉन्स्ट्रेशन दवरलेलें आसा जे आयज आख्खे इंडियाभर भारत देशात जे रेट्स वाडलेले आसात स्पेशली पेट्रोलाचेर आनी बजेटाचेर जे फर्स्ट टायम आमच्या इंडियाचे हिस्ट्रीक आयज ऑलमोस्ट रेट जो आसा राजस्थान असल्या स्टेटी 94चेर पावलेलो आसा बॉम्बे 90 क्रॉस केले आसा दिल्ली क्रॉस केले आनी आयज आमच्या गोंयान 83 क्रॉस जाल्लेले आसा. आयज लोकांची जी हालत आसा आनी परिस्थिती आसा लॉकडावन जाल्या उपरांत आनी जे प्रमाणे रेट वाडपाक लागलेले आसा हेजे लागून खंयच तरी गोवोरमेंटाक मात सुद्दां बारीक मनशाचो म्हणटा ते मात सुद्दां पडलेले ना आनी आयज गोवोरमेंटान ज्या हिसपान चलयले आसा तांकां मुद्दाम उगडास करपाक सोदता हांव कित्याक बाबा हो एक बोर्ड आसा आमच्या हांगा क्या आपको ये होर्डिंग याद आहे काय म्हणून मुद्दाम घातला आमी कित्याक तांकां सांगपाक सोदता बीजेपीच्या गोवोरमेंटाक आनी जो आतांचो सद्या एनडीएचो गोवोरमेंट आसा तेजेर मेन्शन केलेलें आसा बहुत हुई जनता पर पेट्रोल डिझेल किंमत अब की बार मोदी सरकार म्हणून सो हो मुद्दाम बॅनर आमी ताका उगडास करून दिवपाक सोदता कित्याक बाबा जे तेंच्यांनी उतर दिलेले आनी तेन्ना जेन्ना काँग्रेसीचो गोवोरमेंट आसलो 2004 ते 2014 पर्यंत जेन्ना काँग्रेसीचो गोवोरमेंट आसलो तेन्ना आमकां सगळ्यांक खबर आसा जेन्ना युपीएचो गोवोरमेंट आसलो तेन्ना जो प्रायस डिझेलाचो आणि पेट्रोलाचो जो प्रायस असलो तेन्ना 63 रुपीज असलो 63 रुपीज असलो तेन्ना हे एजिटेशना करून सांगताले कित्याक आमचो जर गोवोरमेंट येयलो स्वता मोदीन सांगलेले आमचो जर गोवोरमेंट पावरान येयले जाल्यार आमी 35 रुपया करतले म्हणून फक्त मोदीन न्हू आमचो रामदेव बाबानूय सांगलेले आमची तेंची स्मृती इराणी अशे कितलेशे तेंचे लिडर्सान सांगलेले की आमी 35चेर पेट्रोल बट जेन्ना बॅरल जे असलेले आमचे क्रूड ऑयल बॅरल असलेले पळय तेजो तेन्ना डॉलरान रेट आसता तो डॉलरान आसता तेन्ना एक बॅरलाचेर डॉलराचो रेट आसतलो 107 रुपीज 0.9 पैसे 107.9 डॉलर तेन्ना रेट आसलेलो आनी आतां सद्याच्या परिस्थितीन जो रेट आसा बॅरलाचो रेट आसा क्रूड ऑयल बॅरलाचो रेट आसा तो 50.66 पैसे आसा डॉलर 50.66 डॉलर US डॉलर हो रेट आसा तेन्ना 107 आनी आतां 50 म्हणजे तरी पासून तेन्ना 107 आसून सुद्धा 63 रुपीसान पेट्रोल मेळटालें आनी आतां इतलो कमी क्रूड ऑयलाचो इतलो कमी प्रायस आसून सुद्धा हे आयज आमकां 83 रुपीसान पेट्रोल घेवचें पडटा. तेन्ना जेन्ना 63 रुपीसान जेन्ना काँग्रेसीच्या टायमार जेन्ना पेट्रोल दिताले तेन्ना जो टॅक्स लायलेलो आसलो तो 3.46 पैसे आसलेलो टॅक्स आनी आतां जो टॅक्स लायता 83 रुपीसाचेर जो टॅक्स लायला तो 31.83 पैसे टॅक्स लायलेलो आसा 31 रुपीज टॅक्स लायलेलो आसा. आमी मागताय गोवोरमेंटा कडेन हे जे टॅक्स लायलेले आसा पेट्रोलाचे हे टॅक्स तेंच्यांनी विड्रॉ करचे म्हणून. आयज जी रेट पळय वाडलेली आसा ती रेट पळोवंक गेल्यार आमचे भाडे आनी रेट हेतून खूब डिफरन्स आसा कित्याक आमकां तेजेर कांयच उरना. जेन्ना आमी रेट मागलेली तेन्ना आमकां रेटूय दिली ना रेट वाडलेली ना फक्त पेट्रोल वाडलेलें आसा आनी आयज धंदो करपाचो म्हणजे मुश्कील जाल्लें आसा. आमकां नोकरी ना जाल्ल्या कारणान आमकां हो धंदो आतां केल्लो आसा म्हणून आमी येवन बसता म्हणजे धंद्यार उबे रावता. आयज आमची दखल सरकारान घेवपाची आसली
पण सरकारान आयज आमचे बद्दल कांयच चिंतलें ना. आमीच न्हू आख्खे गोंयभर रिक्षाकार त्रासान पडलेले आसा, भाडीय ना. पेट्रोल आमचे सध्या वाडलेलो आसा आनी वयल्यान आमकां तो बजेट बसना आनी वयल्यान आमचें भाडें कितें आमकां तें रेंट मेळना आमकां आनी आमकां आतां संकल्प बाबान आमकां आपयला हिंगा पेट्रोलाक दिता म्हणून पण बंद दिवचो ना न्हू. आमकां सरकाराचें एक्चुली हे प्रॉब्लम आमकां इतलें वाडोवन आमकां दवरलें आमकां जोड ना कांय ना आनी आमी गरीब लोक आमी खातली कितें आनी संकल्प बाबान आमकां जेवण सुद्दां दिलें ह्या टायमार आनी ताका म्हणटा आमी वॉलो करता एप्रिशिएट करता ताका आनी ताका म्हणटा आमी थँक्यू हेल्पफूल आमी टॅक्सीकार बाबा आमी. Irumale for Goa 365 from Vasco. It's not possible to build Western Bypass on stilts, but it will be built with increased height and a proper drainage system will be put in place to ensure that flooding does not take place. PWD Minister Deepak Pauskar confirmed on Wednesday. He also informed that all the public works in Salsett will be completed by May and sewage pipeline laying work from Kolva Circle to Navalim by April. A meeting was convened at Margaon to discuss the works related to the PWD department. Deepak Pauskar, PWD officials and locals were present. The ongoing work for the new sewerage pipeline and repairs of old pipes were discussed. The PWD minister informed that the work is going on in 3 phases. There are 3 contractors. The pipe will be repaired by February-March. Deadlines have been given to lay gas, water pipelines and electricity cables and then hot mix the road, he said. जे कोलवा सर्कल साकून फुडलें काम आसा हें एप्रील म्हटल्यार कंप्लीट जातलें आनी कोलवा सर्कल टू डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल मडगांव हें तुगेलें मे एंड म्हटल्यार काम कंप्लीट जावपा जाय आनी ते प्रमाणे ही जी नेटवर्क सिवरेजीची लायन आसा ही कंप्लीट जातली. जे कलेक्टरा फाटल्यान जी ओल्ड लायन आसा एक्जिस्टींग लायन ती फाटली दिसांनी ब्लॉक आसलें हेंय ब्लॉक काडपाचें काम म्हाका हांवें सांगलें ताका फेब्रुवारी-मार्च म्हटल्यार हे ब्लॉकेज कंप्लीट काडटले. पावस मनसून स्टार्ट जालो कांयच करूंक मेळपाना. मनसून पयलीं सगळीं कामां जी पेंडींग आसा ते पेंडेमिका खातीर सुद्दां 8 म्हयने आमचे लेबर नासुल्ले म्हूण पेंडींग उरलेली ती मे पयलीं बिफोर मे 2021 मडगांवची सिवरेजीची हॉटमिक्स कार्पेट उदकाची पायपलायन जी आसा कामां ही कंप्लीट करतात. रस्तो सकयल घालून ती हायट आसा ती आमी दिता म्हळ्यार ताका 5.5. पयलीं ती हायट खूब कमी आसलेली आमकां लक्षांत आयलें रस्तो सकयल घालपाचो आनी ती 5.5 हायट मागीर जातली मागीर प्रॉब्लेम ना. आनी रस्तो सकयल घालून जें उदक आसा तें दोनी सायडीन सोडपाकूय प्रोविजन आसा. ब्रीज आतां ऑलरेडी जाला तो आतां आनी वयर घालपाक पॉसिबल ना आनी हो मॅटर आतां 10 तारखेक कोर्टां आसा कोर्टां डेट आसा 10 तारखेक कित्याक कोर्ट दिल्लें आसलें बेगींतल्या बेगीन काम कंप्लीट करप वेस्टर्न बायपासाचें 10 तारखेक कोर्ट आसा ते कोर्टाक म्हणजे आमी आतां सद्याक तो रस्तो सकयल घालून ताका उदकाची जी ड्रेनेज सिस्टम आसा ती सारकी करून थंय पावसा मनसून उदक भरता जाल्यार पंप एक बसून तें उदक लिफ्ट करपाचें काम जातलें. पूण उदक भरपाचे चान्सीस ना थंय ड्रेनेज करीत जाल्यार थंय सायडीन तशें डावन आसा उदक फ्लोट जावपाक उदक वचपाक चान्स आसता. उपाय ना हायट स्लॅब आनी तो ब्रीज वाडोवंक शकना सगळें टोटल वाडोवचो पडटलो. 2.7 जो वेस्टर्न बायपासाचो मदलो पोर्शन उरला तो उरतलो ते आतां वर्क ऑर्डर दिल्ली आसा दिलना अजून एमी राव काम पडलां अजून तेमी वर्क ऑर्डर घेतली ना ताका घे म्हटल्या वर्क ऑर्डर आनी वर्क ऑर्डर दितरी 2 वर्सां लागतली ताका काम कंप्लीट जावपाक कित्याक वॉटर लेवल बी आसा त्या खातीर कलवट आसा त्या खातीर 2 वर्सां लागतली. बाकीचो 2.7 सोडून आतां टोटल तो आसा 11 किलोमिटर नाल्यार 11 किलोमिटर आसता 11.5 काय 9 11 किलोमिटर आसा तितलो 2.7 हो 2 वर्सांनी जातलो आनी बाकीचो सगळो आतां उरलेलो तो कंप्लीट जातलो. तितूंतलो 5 किलोमिटर आमी कंप्लीट केला ओपन केला पब्लिका खातीर ओपन केला. बाकीचो नावेलीचो बी आसा तो आतां एप्रील म्हटल्यार लोकां खातीर ओपन जातलो. Sandeep Toenkar for Goa 365 from Margaon. One person was killed on the spot while another is in serious condition as a bike they were travelling on hit a bus on Wednesday morning. The accident took place at Naveban near the Kunkolem police station. आज सकाळी जो ॲक्सिडेंट जालो जे
मडगांवच्यान जे काणकोण वयताले भुरगे 2 व्हिलरान आनी तुगेल्या काणकोणच्यान जी बस येताली त्या ह्या धोकादायक वळणाचेर तेंची गाडी भायर जावन एकमेकाक एक्सिडेंट जालो आनी ते भुरगे एकलो एक्सपायर जालो. अशे 33 ते 34 लोक हांगा मेल्ले आसात आनी एक सामकोच अरुंद रस्तो आसल्या कारणान हांगा एक्सिडेंटल हो झोन जाल्ला. सरकारान हेजेर बेगीन बेगीन उपाय करून हो रस्तो वाडोवचो. इंटिरियर्स रोड्स आहा पयर ग्रामीण भागांतले रस्ते व्हडले जाल्यार सुळसुळीत जाल्या पूण हो हायवे आज तसोच आहा तेन्ना सरकारान लक्ष घालचें. हो वाठार तो आहा एकदम सुंदर असो आसा. हांगा एक बरी न्हंय आसा, नेयबान आसा, हेज्यात नैसर्गीक स्थिती हांगा बरी सुंदर करपा आसा. आज आमी आसात ते नेळबान कुंकळे नेळबान म्हणटा हें डेंजरस वॉल्त. ह्या वॉल्ताचेर आत म्हणल्यार 33 लोक हांगा मेले कडेन आसा. हें जें वॉल्त आसा तें वॉल्त कितलेशे तेंप जाले, लोक कितली वर्सां जाली लोक मागतात हें टर्न कट करचें ताके लोकांले जीव वाचचे म्हणून. पूण आज पर्यंत खंयच्या सरकारान ह्या वॉल्ताचेर हे नेयबान वॉल्त म्हणटा तेचेर खंयच्याय सरकारान तेजेर दखल म्हणटी घेतलो ना. आज आनी एक एक्सिडेंट जालो. एक KTM बायक आनी एक बस ह्या हितून एक्सिडेंट जालो आनी तो KTM बायकवाले 2 जाण आसले. तितलो जो रायडर आसा तो ऑन द स्पॉट मेलो आनी जो दुसरोय आसा तो हॉस्पिटलांत आसा इन सिरियस कंडिशनाक. आज गांवचे लोक म्हणटात की जर हेजेर सरकारान बेगीन जर उपाय काडना जाल्यार आमकां खंय कितें तरी उपाय काडचो पडटलो, ह्या रस्त्यार तरी येवपा पडटा म्हणून. हांगा सायडीकच जो नेयबान म्हणटा आसा बांदलो तो आसा. हांगा ह्या वॉल्ताचेर मातशे सुद्दां जर भायर गेले तर तो त्या उदकां पडपाचो आसा. आनी आजय सेम जाली की जो एक्सिडेंट जाल्लो तो दुसरो ज्या बायकाचेर बसोन आसलेलो तो सोमतोच काडून सकयल पडलो. आज खंय तरी सरकारान हेजी एक दखल घेवन हांगा वॉल्त जें आसा तें रुंद करचें आनी हें वॉल्त कट करचें म्हणून लोक मागतात. गोवा 365 खातीर नेयबान कुंकळच्यान रमेश नायकराव. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. The Union Budget 2021-22 is anti-people, alleged the All India Trade Union Congress, taking exception to the privatization plans for the LIC and the PSUs like oil companies, banks, insurance, ports, docks and defense units. They alleged that most of the airports were sold to Adanis and Ambanis. ITUC organized a demonstration at Azad Maidan to condemn Union Budget 2021-22, where they accused the BJP-led central government of being a Deshdrohi Sarkar. ITUC members also burned the copies of 4 labour codes along with the Union Budget. ITUC said 4 labour codes are framed in favour of the employers. ITUC also announced that it was supporting farm protest. Listen to ITUC General Secretary Comrade Christopher Fonseca. Labour Code! Down, down! Go Labour Code! Down, down! Go Labour Code! Down, down! Go Labour Code! Go Barzao! Go Labour Code! Go Barzao! Go Labour Code! Go Barzao! 4 लेबर कोड जे पळय फायज केल्यात ते 4 लेबर कोड 40 आनी 4 कायदे मोडून तोडून मालकाच्या फावराक ते केल्यात म्हणून आमचो तेजेर विरोध आहा, निषेध आहा. आयज लोक सामान्य लोक ह्या बजेटीक विरोध करता. इवन BJPचे कार्यकर्ते सुद्धा त्या बजेटीक कंडेम करता. कित्याक ह्या बजेटींतल्यान देशाची संपत्त असलेले ऑर्गनायझेशन, पब्लिक सेक्टर कंपनी, LIC 49% असलेले आता 74% प्रायव्हेट वाल्यांक दिवपाची तयारी चल्ला. ती 100% दुसऱ्या बजेटीन जावची ना म्हणून गॅरंटी ना. ऑयल कंपनीज, बँक्स, इन्शुरन्स, पोर्ट, डॉक, डिफेन्स, एअरपोर्ट्स हे सगळे प्रायव्हेटायज करपाक भायर सरला ह्यो सरकार. आनी कांय एअरपोर्ट्स ह्या सरकारान ऑलरेडी अदानी अंबानीक दिल्यात. ह्या सरकाराची योजना हा गरीब लोकांक संपोवपाची. This government is without any compassion and without any concern and love for the poor. It is against the poor, against the working class, against the toilers, against the farmers of this country. It is a Deshdrohi Sarkar. Kaliyugacho Sarkar म्हटलं मोदी सरकार. Shyam Chari for Goa 365 from Panaji. Goa police are arresting those who are raising voice against animal cruelty
alleged NGO Govansh Raksha Abhiyan, even as it asked the government to take a legal strict action against bullfights organized at various places of North Goa. Govansh Raksha Abhiyan is an organization working for the welfare of cattle in Goa. It said during the last week, a bull had died on the spot during a bullfight organized at Mandre on 27 January. Such bullfights are going on in various parts of North Goa, and police have failed to stop such cruelty towards animals. It has written to North Goa collector demanding to action on bullfights and beef import. गोयचे पुलीस हे गोरक्षकांचेर आमचे रिवेंज घेतात. हाली 1 तारखेची हांव तुमकां सांगतात, 1 तारखेचो विशय म्हाका धरपाक म्हज्या घरा 10 पुलीस रातचे 8:30 वरांचेर धाडले हे वाळपयच्या पियान. आनी तो आयिल्लो हेड कॉन्स्टेबल सांगता की तुका साहेबान आपयला भितर अरेस्ट करपाक. आतां भितर म्हणजे एक म्हाका वॉरंट आसलो. FIR नोंद करून फक्त विशय धाडलो अशें न्ही, कारण जेन्ना हायकोर्ट डायरेक्शन आसा की तुमी सगळे बुलफायट बंद करचे, ते बंद जायना तो पर्यंत आतां आमी ह्यान फुडें ओगी रावचे ना. इट इज अ फेलियर ऑफ गोवा पुलीस, होम मिनिस्टर, एनिमल हजबंड्री आनी जे कलेक्टर आनी सगळे ऑफिसर्स आसा, कारण तेंच्यांनी एक्शन घेवंक जाय, ते घेयनात. आज ह्याच मनशा खातीर थंय इल्लिगल बीफ इतले येतात, तेजेर एक्शन एक दिसूय घेवंक ना तेणी. केन्ना घेतला एक खंयचो FIR केला जाल्यार तेणी दाखयचे आपल्या कारकिर्दीन. म्हणजे ह्या सगळ्या गोष्टीचो आमी निशेध करता. आमी आतां जें निवेदन दिलां भितर आमी क्लियर कट म्हटलेलें आसा की इनएफिशियंट ऑफिसर आसा, गोंयचे पुलीस इनएफिशियंट आहा आनी ते काम करिना, अशांचेर कारवाई करची. आनी येणाऱ्या दिसान आमी नाल्यार डेमोक्रेटीक वे आमचे सगळे जे पदाधिकारी आसा आमी एकठांय जमतले, मिटींग घेतले आनी आमचो फुडलो एक्शन प्लॅन करतलो जो लोकशाही धरून आसतलो. आनी आमी तो फुडें आंदोलन हें आमचे फुडें व्हरतले. जर सरकार ह्या अशा प्रकारचे गोष्टी जर करता, इल्लिगल प्रमोट करता, आज इल्लिगल बीफ गोंयांत येता, इल्लिगल बुलफायट्स हे करता, इल्लिगल तेंचे मोठे मोठे स्लॉटर हाऊस आसा जे डेमॉन्स्ट्रेट करपाची गरज आसा. ऑलरेडी कंप्लेन जावन ते कलेक्टरा पर्यंत पावल्ले आसा. मांद्र्या 27 जानेवारीक सकाळी ही बैलांची झुंज जी आसा, हिरियो जे आसा ते चालू आसले. ह्या दोनूय दिरयां मदीं हजारांनी लोक थंय जमलेले. जवळ 1.5 कोटीची उलाढाल सट्टेबाजी ही थंय जाल्या अशी माहिती जी आसा ती आमकां मेळटा. त्याच बरोबर त्या धिरये नंतर अशें लक्षात येयलें की त्या धिरयाच्या बैलांक ड्रग्साचें इंजेक्शन दिलें वयता आनी त्या ड्रग्साच्या इंजेक्शनांतल्यान तो बैल जो मरता, ताका तोपता, म्हणजे ताका ती शिंगां तोपता हें ताका कळना आनी तो मरासर झगडटा आनी तो मरता थंय. अशा पद्दतीची ही घटना मांद्रे पंचायतींतली ही दुसरी घटना आसा. Sham Chari for Goa 365 from Panaji. Zilla Panchayat received funds worth 1.4 crore rupees under 15th Finance Commission. The government said that 7.5 crore rupees funds will be given and this fund will be used for the cleanliness and water harvesting, Zilla Panchayat Chairperson Suvarna Tendulkar said on Wednesday. Here are the details. The first meeting of ZP was held at South Goa Collectorate Building. ZP Chairperson Suvarna Tendulkar gave details. आणि त्या मिटिंगेक आमचे 4-5 विशय आशिल्ले. एक म्हणजे लास्ट मिनिट्स आमी कन्फर्म करपाचे आशिल्ले, एक्सपेंडिचराक हें दिवपाचें आशिल्लें. मागीर दुसरें न्यू कमिटी फॉर्म करचे पडटा आमकां, ते 5 वर्सां त्यो फॉर्म करपाचे आशिल्ले. आनी बाकीचे अदर सतून वयता आसतना प्रत्येकाच्या तकलेन जे कितें आशिल्ले विशय, खूब जाणां नवीन आशिल्ल्या कारणान तांकां थोड्योश्यो शंका आशिल्ल्यो, म्हणजे कांय गोश्टी खबर ना, ताजेर आमी तांकां हांगसर योग्य मार्गदर्शन केल्लें आसा. त्याच प्रमाणे गव्हर्मेंटान फाटल्या म्हणजे पंचायतीक बी 14 फायनान्साचे पयशे मेळटाले. आनी लास्ट टायम आमकां ट्रेनींग आशिल्लें, त्या ट्रेनिंगाक आमी पंचायत मिनिस्टरांनी कडेन मागिल्लें की जशे पयशे 14 फायनान्साचे पंचायतीक दिता तशेंच आमकांय दिवचे म्हणून. आनी ताजेर सरकारान आनी म्हणजे पंचायत मिनिस्टरान स्टडी करून सरकारा कडेन धाडून ताजेर आमकां आतां 15 फायनान्साचे पयल्या फावटी पयशे आयिल्ले आसा. त्या बद्दल आमी सरकाराचें अभिनंदनूय केल्लें आसा. त्याच प्रमाणे सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडल्यान 300 कोटी जे 60 वर्साचे लिबरेशन सेलिब्रेट करपा खातीर आयिल्ले आसा, त्या बद्दल सेंट्रल गव्हर्मेंटान गोवा सरकाराक हे दिल्ल्या बद्दल तांचें आमी अभिनंदन केल्लें आसा. आमच्या एका मेंबरान ते बोरी सर्कला कडेन फाटल्या फावटी एक मोठो एक्सिडेंट जालो. तो सर्कल चड मोठें आशिल्ल्या कारणान लोकांचो इश्यू आशिल्लो की ते
सर्कल बारीक करचें आनी जेणे करून थंयसर मातशें जागो मेळटलो आनी हें जातलें त्या संदर्भांतलो जो ठराव आसा पळय तो आमी घेवन फुडें धाडटली. हरशीं आमकां गोवोरमेंटान 7.5 दिता म्हणून सांगलें 7 crore 50 lakhs ते दिता आमचे जाल्यार पूण फर्स्ट इन्स्टॉलमेंट आमकां 1 crore 40 lakhsचो आयिल्लो आसा ऑलरेडी आयिल्लो आसा आनी तेज्या संदर्भान आमकां जे आमी कितें कामां करूंक शकता पळय तें आमकां लेटर आयिल्लें आसा त्या प्रमाणे आमी कामां एक सॅनिटेशन आनी वॉटर हार्वेस्टिंग हे 2 गोश्टी आमी तातूंतल्यान करपाक शकता. Sandeep Toekar for Goa 365 from Margaon. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. Now for some news from the Professional League. An early goal scored by Sporting Club de Goa spoiled the Port Towners Vasco SC celebration. Sporting Club de Goa defeated Vasco SC 1-0 in the match played at Duler Stadium. It was the day 8 of the Salvage Pro League played at Duler Stadium in Mapsa. Sachidanand Satelkar goal assisted by Girish Naik at the 47th minute helped Sporting Club de Goa win their season opener. However, the second half saw a lot of fouls and aggression, but Sporting stuck to their plan and defeated the Port Towners. The game got interesting as Vasco tried long shots to score but couldn't manage to net. The match ended with 1-0. On Thursday, watch out for the match where Kalangut Association will take on Big Guns FC Goa live only on Goa 365 TV from 3.40 onwards. The goal scorer out there, Mr. Girish Naik. First of all, congratulations on your win. What do you feel at the moment? That assist of yours went into the goal out there. Well, it was a lovely moment, but it was a good assist, but it was also a good finish by our colleague. That's what we needed, this victory, the first game, much needed. As you said, this victory was much needed. Why was it so important for you guys? For us to boost ourselves and also to our boss, the Mr. Late Peter Vaz, this victory is dedicated to him. That's something that you would take positively from this match. Yeah, winning start is always a good because it gives confidence to play for next matches and all. So we try to win more matches. Well, it's a good start for the first match. We'll see the rest. We also saw in the second half that Sporting Club they tried a lot of, but they couldn't net the ball inside. So what do you have to say on that? What are the improvements that needs to be rectified, you feel? Yeah, we created a lot of chances, but yeah, we are lacking somewhere to finish the goal. Maybe that's because we started late due to our boss. We didn't have more time to practice and all. We need to work on our fitness. That's it. Clinton D'Souza for Goa 365 in Duler. Now for the weather. There was no large change in the minimum temperature in Goa for last 24 hours. However, temperatures will fall by 2 to 3 degrees Celsius in the subsequent 3 to 4 days. Sky will remain clear and become partly cloudy in the late evening. There is also a possibility of light fog or haze in the early morning. Maximum and minimum temperatures are likely to be around 34 to 35 degrees Celsius and 21 to 22 degrees Celsius respectively. Dry weather prevailed over Goa. There was no large change in the minimum temperature. They were normal over the state. The lowest minimum temperature of 21.3 degrees Celsius was recorded at Panaji. No large change in minimum temperature in last 24 hours. Minimum temperature to fall by 2 to 3 degrees Celsius in next 3 to 4 days. Sky to remain clear and turn partly cloudy in the late evening. Possibility of light, fog or haze in the early morning. Maximum temperature to be around 34 to 35 degrees Celsius. Minimum temperature to be 21 to 22 degrees Celsius. Bureau Report Goa 365. With that, we have come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log into our website www.goa365.tv. Follow us on Facebook Goa 365 TV and subscribe onto our YouTube channel Goa 365 TV or download our app on Android and iPhone to watch it on your mobile. Keep watching.